मिसाचे पिठेक सुरवात दिवं आमी सगळीं पिरावया. Solve sporacia mana nowe kitrocun gauya amche katirozoya tane korunda koya solve sporacia mana sondo sane kikaya solve sporacia mana sondo sane kikaya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावें Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयज साद्या काळाचो असो विसवो आयतार. आयच्या सेवा धर्माचो विशय तुमी क्रिस्ताची. केदे व्हडले भाग आमचे आमी क्रिस्ताचे जावन चिंतनांनी उतरांनी आनी खोडण्यांनी क्रिस्ताचे आमी जावन सांत पावलू सांगता ते आमी म्हणूक पावूं. फकत क्रिस्त म्हज्या जिवितान ओत दिता. आयज लौकिकाच्या मुनियारपणाक भेटलेला आयतार पाळटना आमकां सगल्यांक ते मागीर बीस पाद्री डियाक वो लौकीक जावंक आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं तीच आपोवणी मेळू म्हूण मनान दवरून लौकिका वरवीं आपलें मुनियारपण चलोवंक तांकां फावो तो जागो पवित्र सभेन सदांच मेलचो म्हूण संतोशान ह्या मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. आनी कल्पना मनान धरून आमकां पवित्र सभेन एक एकल्याक काम आसा. आमी जेजूच्या राज्याची वांगडी असल्या मनान किरीत भाशेन देवान दिल्ले जिविता आनी आमकां दिल्ले जबाबदारी वरवीं बरेपण वांटूंक वावुरतना सबार पोटी चुकलेल्या खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोदपुरवेदार देवाक आनी तुमकां भावभरिंदो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत पैगून सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवतांनीक भोगतांक आनी तुमकां भावभरिंदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोद परवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Amen. Somiakaku utko Somiakaku utko Krista kaku utko Krista kaku utko Somiakaku utko Somiakaku utko. देवाक सगल्या देण्या खातीर उपकारां खातीर दिनवासून म्हणुया. मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती तशेंच सांग संवसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सोर पदवीदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करतां. आमी तुका दिनवासतां. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर.
तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. मागूंक लायला आयज होल दिसपाळटेल्या जेडन गोमेस आनी तशें शॉल डायस देवान तांचे सुबाम आशिर्वाद घालूंक मागता आनी आमची एक एकल्याची मागणी हुस्के करून ती आमी घेवन आयल्यान ती आमी बापाशीं दवरुया. सोर पुर्विदार देवा आमच्या बापा तुजी अगणीत पदवी वो कोण पातक्यांची दया करून आतांका बोगसणें दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदां कोणवाडायन वागोय आ तुज्या बासावण्यांक सगल्या काळजान उतरेकून सर्गींचें सूख आमी जोडिशें कोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. लोकगणतीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पोर कुपान देऊन आयलो आनी मोइजेसा कडेन उलयलो. उपरांत ताचे सवे आत्मो आसलो तांतलो तोडो काडून ताणें 70 जाणट्यांक दिलो. तांचेर आत्मो देंवलो तेन्ना तांणी संदेश दिलो, पूण उपरांत तांणी आनीक संदेश दिलो ना. दोग मनीस पेन्या मैदानार रावलोले. एकल्याचें नांव एल्दाद आनी दुसऱ्याचे मेदाद. तांचेरूय आत्मो देंवलो. जोरूय ते तोंबुशी वचूंक नासले तोरूय नेमलोल्या मोदे तांची नांवां आसलीं. तांणी पेन्या मैदानार संदेश दिवंक सुरू केलें. एक तरणाटो ही खबर मोइजेसाक सांगूंक गेलो. ताणें म्हणलें, पळय, एल्दाद आनी मेदाद पेन्या मैदानार संदेश दितात. तेन्ना भुरगेपणार तावन मोइजेसाचो सेवक आसलो तो नूनाचो पूत जोसुए अशें म्हणूंक लागलो, म्हज्या दोनया मोइजेसा तांकां मना कोर. पूण मोइजेसान ताका जबाब दिलो, म्हजे पासत तूं निर्दुकाय करताय? सर्वेस्पराची सगळी पर्जा प्रवाद्यांची जाली जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांचे भितर आपलो आत्मो घालो जाल्यार हांव कितलो खुशी. देवाचें उतर हे देवाचे वडोवकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा निटीच्यो काळजाचो संतोष. परतून म्हणुया, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची समूर्त सोर्ग बरी जिवाची गोटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच कोरे नेणट्याची जाणवाय. जबाब, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा निटीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र सदां तोकपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. जबाब, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. देखून तांतल्यान तुज्या सेवकाक मेळटा जाणवाय आनी तांकां पालो दिवन तो व्हड इनाम जोडटा. पूण आपल्या सगल्या चुकीची कोणाक ओळख आसत? नेनारपणी केल्ल्यो म्हज्यो चुकी म्हाका बोगोस. जबाब, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. आनी तुज्या सेवकाक गोरवी जावंक दिवं नाका. गोरवाक म्हजेर अधिकार चलोवंक निर्मू नाका. तेन्ना हांव गुन्यांवांनी चलतलों, व्हडा पातकांतलो मेकळो जातलो. जबाब, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. बागिवून जॅकोबाचे चिटी वेले वाचप.
भावा भयणीनो, आतां तुमकां गिरेस्तांक सांगता, तुमचेर येवचे आसात ते हाल उपद्रांक लागून विलाप आनी रुदन कोरात. तुमच्यो गिरेस्कायो कुसल्यात आनी तुमची नेसां सांजशे केल्यांत. तुमच्या भांगाराक आनी रुप्याक कलम लागल्या, आनी ही ताची कोलम तुमचेर आड गोवाय दितली आनी उज्या पोरी तुमचें मांस खातली. सोंपूंक पावल्यात तसा निमाण्या दिसाक तुमी गिरेस्कायो पुंजायल्यात. तुमची शेताची लवणी केल्ल्या ते वावरेड्यांक जी तुमी मोजोरी दिवंक ना, ती आतां तुमचेर आड बोब मारता आनी तांचे हाल वयल्यांचो साद दलबाराच्या सर्वेस्पराच्या कानार पडला. ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत सुस्त आनी कामचाराचें जाला. पिडापीट दिवंक तुमी मातल्यांत. निरपराधीचेर फॉर्मोन मारून तुमी ताका जिवेशी मारलो आनी ताणें तुमचेर आडबोल करूंक ना. देवाचें उतर हें देवाचे उडोवकार. उद्गार. सौम्या, तुझे उतर सोत. स्वता वरवीं आमकां संस्कारलोली कर. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जुआवान उलोवन जेजूक म्हणलें, गुरुजी, आमचो पाटलाव करिना तसले एका मनशाक तुज्या नांवान देंवचार काडटना आमी देखलो आनी ताका आमी मोना केलो. पूण जेजून म्हणलें, ताका मोना करूं नाकात, कित्याक म्हज्या नांवान विस्मीत करीत आनी रोखडोच म्हणजेर वायट उलयत तो तसो कोणूच ना. तर आमचेर आड ना, तो आमच्या बागा आसा. आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमी क्रिस्ताची म्हूण कोणूय तुमकां एक पात बोर उदक पिवंक दीत जाल्यार ताची मजुरी ताका अंतोवची ना. पूण बावाट दोतेल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्या एकल्याक कोणूच वायट देख दीत जाल्यार गाडूं ओडटा तसलें एक दांत्याचें पेड ताच्या गोड्याक बांदून ताका दोयऱ्यांत बुडयल्यार अदीक बरें जातें. तुजो हात तुका पातकाचो सोयक जायत बी तो कातरून उडय. 2 हात आसून एमकोंडांत पालोनांत तसल्या उज्यान वेचे परस लांडगो जावन जिवितांत भितर सरल्यार तुका अदीक बरें. आनी तुजो पांय तुका पातकाचो सोयक जायत बी तो कातूर. 2 पांय आसून एमकोंडांत तुका उडयल्ले परस तोंटो जावन सासणाच्या जिवितांत भितर सरल्यार तुका अदीक बरें. तुजो दोळो तुका पातकाचो सोयक जायत बी तो उमटून भायर उडय. 2 दोळे आसून एमकोंडांत तुका उडयल्ले परस एक दोळो नासतना देवाच्या राज्यान भितर सरोंक तुका अदीक बरें. तुय एमकोंडांत तांचो किडो मरोन मरोना आनी उजो केन्नाच पालोना. जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमाने. वाकणे तुका क्रिस्त. मोगाड बाबडींदो, आयज आमी जशें सुरवातेच्या उतरान आयकलां, आयचो आयतार तुमकां भेटयलो आयतार, लोकिकांचो आयतार, ले पीपल. आतां हांव हिंगा एकलो पाद्री आसल्यार तुमी सुमार 200 तरी लोक आसा. म्हणटच कातोलीक पवित्र सभेन ओ क्रिस्ती धर्मान कोण सुबेज आहात तुमी. आमी बावतिजमांतल्यान
आमी म्हणटा लौकिका ले पीपल आमचे पोवीस सभेन सुबेज आहात पाद्री माद्री म्हणटा ती पर्संटेज सारकी उणे म्हणटूच आयज आयतार तुमकां भेटयल्लो आसा आनी देवाक दिनवासतांव वाकाणटाव कित्याक तुमचे वरवीं पोवीस सभेचें काम देवाचें राज जायते नेटान फुडें वेता मोगाळ बावडीनो आयज हो विशय जावन आसा तुमी क्रिस्ताची यू आर ऑफ क्रायस्ट ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ कोत्ता तेन्ना म्हाका दोन घडणेचो सोडगो आसता हांव एका गांवांत दिवाडी आसतना थिंगा सांत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाक लोक कोल्हापूर वो ते सायडीन घांटात आमी म्हणटा क्रिस्तांव लोक थिंगा आसा ती मिसाक येतात नोवेनाक आनी ती येतात तेन्ना चलोन येतात तेन्ना जायतो लोक तांकां भेटटा जायतो लोक तांकां उदक च्या पाणी वो दुसरे गरजेच्यो वस्तू तांकां दोत्तात आनी दिवाडे ही जुंयां ती फेरी क्रॉस करून नार्वेच्यान आसनोडीच्यान ते वाटेन येतात उपरांत थिंगाय हो क्रिस्तांव लोक तांकां सगल्यांक थिंगा च्या पाणी दुसरे गरजेच्यो वस्तू दोत्तात काय बरें दिसतालें आनीक हे भाशेन ती मोडी तोडी ती आमचीच भाव भयणां आमी सगलीं क्रिस्ताची आनी तांकां हे आमी दाखयता जाल्यार क्रिस्ताकूच हो आमचो मोग आमची दोयाडाय दाखयता जाल्यार दुसरें एक उदाहरण आसा एका गांवांत हांव वावुरता तेन्ना एक दुसऱ्या धर्माची गरीब बायल धांवन आयली रोडोन आयली आनी म्हणूंक लागली फादर हांव उमक्याच तुमच्या धर्माच्या मनशाशी काम करता हांव एक गरीब बायल राण बायल म्हजी ल्हान भुरगीं आसात आनीक हांव ताका दीस आनी रात एके भाशेन वावर करता पूण जेन्ना हांवें म्हजें पगार मागोंक वेता तेन्ना तो म्हजें चाडवता म्हाका आयज फोंटां मारल्यात म्हाका ताणें ओकमान केला म्हाका गाडयो मारल्यात हें तुमचें क्रिस्तांवपण ताची गिरेस्तकाय व्हड आसा ताची गिरेस्तकाय कुसल्या ताचे लागीं जायतीं बाटां बेसां आहात ताचे लागीं सगलें आसा पूण हें म्हाका 500,000 दिवंक तो रडटा मोगाळ बावडीनो आयज आमी अशेंच कितें पळयता आयच्या वाचपांतल्यान आमी पळयलां पयल्या वाचपांत आमी पळयलें कोण भाशेन लोक गंटीच्या पुस्तकांतल्यान मोजेस आमी जाणाव एक फुडारी कसो देवान ताका नेमलोलो इस्रायल पोजेक इजिप्टांत तावन बासायल्ल्या देसान इस्रायलाक पावच्याक आनी हो वेता तेन्ना ताका जायतें काम पडलें आतां आमी पळयता देव ताका म्हणटा तुका आतां हांव फुडारी दितलो आनीक तुका हेल्पर दितलो 70 जाणांचेर हो आत्मो दवरून तांकांय मोजेसाची इल्ली कृपा दिवन आमकां आमी पळयता जायत्यांक तो फुडारीपण दिता आनीक आमी पळयता एल्दाद आनीक मेदाद म्हणटात ते दोग मनीस जे तांकां आपयले थिंगा नासले आनी तेन्ना दुसरो आमी पळयता ते म्हणटात दोग जाणां तुज्या नांवान विजबितां करतात तांकां आमी आडावया आनी कांय बरे भाशेन मोजेस म्हणटा आख्खो संवसार प्रवादी जाल्ले जाल्यार सगलो संवसारान देवान सगल्यांक बरेंपण दिलें जाल्यार तुका म्हाका कुडनाट काय कित्याक देवाचें काम तें आनी देवान दिल्लें काम सगल्यांक हें करपाक एके भाशेन हें वाचप आमकां आपयता आनी एके भाशेन शिटकायता आनी हेंच कितें आमी आयच्या शिव वर्तमानान पळयलां आयच्या शिव वर्तमानान आमी पळयलें मार्कूच्या शिव वर्तमानान आमी पळयता जेजूच्या नांवान थिंगा दुसऱ्या विजमितांक वतात आनी जिवा म्हणटा आमी तांकां आडावया ते आमच्या बागाक ना तेन्ना जेजू म्हणटा आतां म्हजेर आड आतां बरो करता तो रोखडोच म्हणजे आड उलयतलो तसलो कोण ना बरें करता ताका आडायनाका बरें करीत वचोन दी देवाचें राज बरेंपण विस्तारता तेन्ना वखाण देवाक दिनवास देवाक असले मनान एके भाशेन जेजू तेयक पाटलावदारांक सांगता आनी मोगाळ बावडीन आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयलें भाग्यवन जाकोबाच्या चिटींतल्यान कांय बरें प्रॅक्टिकल भाग्यवन पावलो म्हणटा आतां तुमकां ग्रेस्तांक सांगता तुमचेर येवचे आसात ते हाल उपराध्यांक लागून विलाप आनी रुदन करात म्हळ्यार अवेरनेस तुवें ग्रेस्काय एकठांय केल्या तुवें सगलें केलां तें कोणा पासत कित्या पासत तूं आपस्वार्थी सेल्फीश जावन तुज्या जिवितांत दुसऱ्यांक बरेंपण वाडनाय तेन्ना
ताचेर कसलोच तुजे गिरेस्तकायेचेर तुजे पदवेचेर तुजे जुट्टेचेर कसलोच परिणाम ना आनी त्या खातीर आयज ह्या वचपांतल्यान भाग्यवान जाकोबूय एके भाशेन शिटकावणी दिता ते म्हळ्यार गिरेस्तकाय तुकाच न्हय गिरेस्त जालाय बरेपण आहाय तें तुज्या दुसऱ्याचे बरेपणा खातीर वांट त्या खातीर मोगाळ बाबडीनो आयज आमचो जबाब कितें जावं दी पयले सुवातेर आमी देवाच्या राज्यान सहकारी जावया पार्टनर जावया आमी पळयता पयल्याय वचपान आनी आयच्या शिववर्तमानान जे मोजेसूय म्हणटा आमी बेजार जावची न्हय देवान तो तांकां विचून काडल्यात जाल्यार तांकां बरें काम करूं दी आनी आयच्या शिववर्तमानांतूय जेजूय जिवांक आनी शिसांक सांगता तुमचें मन सारकें ना कोण बरें करता तेन्ना देवाक आमी आर्गां दिवया आनी त्या खातीर मोगाळ बाबडीनो जायते फावटी आमचें उलोवप कित्याक जाता कोण बरो करता तेन्ना देखून वो कितें उलयता तेन्ना चडशें जेलसी कुडनाटकायेक लागून आयज आमी दुसऱ्या सभेन बरेपण पळोवन देवाक वखाणूंक दिनवासूंक बरेपण येतल्या खातीर देवाचें राज फुडें वेतल्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया आनी त्या खातीर खेरीत भाशेन आमी देवाच्या राज्यान वावराडी आमकां एक एकल्याक काम दिलां तें पळोवया दुसरे सुवातेर आमी देवाच्या राज्याच्या मिसावांक कार्याक आमचो तेंको दिवया मिशन म्हणटा आमी वावर आमकां देवान वाव दिला ताका आमी आदार दिवया गोजेवंतांक आदार दिवया आनी त्या खातीर आयज जेजू म्हणटा तुमी एक उदकाचो तेंबो देखून दिलो जाल्यार तांचो तुमकां बिस्तें वेचचें ना तुमकां आशिर्वाद मेवतलो आनी त्या खातीर मोगाळ बाबडीनो आयज आमी करीत भाशेन आमकां एक एकल्याक मागुया आमच्या जिवितान हें बरेपण वांटूंक हो भाग्यवान जाकोब दुसरे चिटयेन कितें सांगता सेल्फिशनेस आसलें त्या काळार गिरेस्तकायो तांचे कुसल्यात तुमच्या दुसऱ्या हाका कोडोवंक लागल्या उसनी खोड उतरांनी तो तांकां एके भाशेन शिटकायता त्या खातीर मोगाळ बाबडीनो आयज तुकाय म्हाकाय काम आसा पवित्र सभेन तुका म्हाका काम आसा समाजान काम आसा आमच्या कुटुंबान काम आसा मिशन आमचें कार्य दिल्या तें आमी जबाबदारेन पाडुया तिसरे सुवातेर आमी आडकोडीचो फातोर जावचो न्हय दुसऱ्यांक हांगा जेजू म्हणटा हिंगा कोणूय ल्हानांक वायट देख जायत जाल्यार ताका कितें कर म्हणटा व्हडलो फातोर गुमट्याक बांद आनी ताका दोयऱ्यांत उडय इतलो खोल उतरांनी जेजू एके भाशेन शिटकायता ल्हान म्हणचे कोण ती जेजूच्या काळार जायत घोडे ती नवी क्रिस्तांव जेजूची पाटलावदारां ओस्कोत ओ गरीब त्या खातीर मोगाळ बाबडीनो इतली खोल जबाबदारी तुका म्हाका आसा तुमी आवय बापूय आसात आमी आसात फुडारी एक एकल्याक दिल्या ती जबाबदारी अदीक करून ल्हाना सवें गोजेवंता सवें आमी देखीवंत जावं देखीवंत ना जाल्यार आमकां कितें कर म्हणटा तो काय बरें जेजू सांगता गोड्याक हें दांतें बांदून दोयऱ्यांत उडयल्यार बरें म्हणटच मोगाळ बाबडीनो आयज एग्जाम्पल जाय माय पाय आवय बापूय कशी आमी फुडारी कशी आमच्या ल्हानांक गोजेवंतांक अदीक करून बावाडटान आल्लेल्यांक आमी देख आनी आदार जावया आनीक आयज चवथे सुवातेर हो आयतार किरीत भाशेन तुमकां भेटयल्लो आसा तेन्ना लौकिकांक ले पीपल आमी देवाक आर्गां दिता आतां तुमी पळयात इगोर्जेंत आमच्या कितलें बरें काम जाता कितल्यो संस्था आहात कितले आमचे PPC आहा मागीर आमी फुडारी आसात समुदायाचे फुडारी मागीर संस्था आहात SSVP आहा यूथ आसतात घोडे तरणाटी आसतात ऑल्टेसवर आसतात मागीर दुसरे भाशेच्यो कॅरिझमॅटीक ग्रूप आहात हातूंतल्यान तुका म्हाका ते भाशेन काम करूंक संदी मेवता त्या खातीर मोगाळ बाबडीनो हांव म्हाका कांय काम करपाक संदी ना अशें म्हणूंक जायना आनी तुमी कोत्तात कितलो वावर पवित्र सभेचो तुमच्या आताकाल तुमी दवरलेलो आसा आनी त्या खातीर आमचो पाप साहेब त्या काळार जुआन पावल दुसरो आतां भाग्यवान क्रिस्टी फिडेलिस लेयची ह्या डॉक्युमेंटान तुमचो वार मानून घेता वाखाणटा कित्याक तुमचे वरवीं देवाचें राज विस्तारीत वेता थोडे कडेन पाद्री नात माद्री नात थिंगा पासून तुमचे भाशेची भाव भयणां कॅटिकिस्तां आमी म्हणटा दुसरी इगोर्जेची जबाबदारी पाळटात लिटर्जी ऑफ द वर्ड देवाचो उतराचो सेवादोर धरून देवतोन शिकोवन क्रिस्ती बावाड थिंगाय वांटतात बरेपण वांटतात त्या खातीर आयज तुवें हांवें विचार करची गरज आसा हांव क्रिस्तांव बावतीस मानतान कितेंय तरी हांवें केलां देवाच्या राज्या खातीर
तें करूंक ना आतां ती म्हाका संदी दिल्या तातूंतल्यान आमी करुया हुंय हुंय आमी आसांव थंय थंय आमी जेजूचे गोवाय जावं आमकां घोडे बायबल घेवन आनीक व्हडले थिट्यार रावन बोबाट मारपाची घोडे तुका म्हाका संदी मेवची ना पूण जंय जंय आसा म्हज्या कुजनांत पासून म्हज्या वावराचे सुवातेर पासून थंय थंय जेजूचे गोवाय जावं आमी खरीत भाशेन देवान दिल्या ती जबाबदारी म्हाका बावतिस्मांतल्यान यादनेकी प्रवादी आनी गवडीक ही सेवा करूंक तुकाय म्हाकाय आदार मागुया असल्या मनान हे मिसान आदार आमी वांटो घेता तेन्ना तुकाय म्हाकाय असलेंच कुरपेचें जिवीत आमी एक समुदाय कशी आमी सगळीं क्रिस्ताची कशी दुसऱ्यांचे गोज सांगपाव आनीक आमी कुडनाटकाय न्हय पूण देवाक वाकाणूक बरेपण दुसऱ्या सवें येता तें पळोवन आमी सदांच दादोशी जावंक एक एकल्याक हे मिसान कुरपा आनी आदार मागून घेवया. आनी उबी रावन आमची बावार्थाची सोतां पुरगटून म्हणुया सोत मानता देवाक सोत परवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबाळलो आंकवार मारितायन जल्मलो पोंस लदकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुस्ताक जोडलो तो मेलो आनी ताका नेकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पुर्वेदारा देवबापाच्या उजव्यांक बसला तुवें ताय शिव्यान मेल्ल्यांची मस्ती करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. देवा मुखार आमी गोडशें वता असल्या मनान मागणी बापाशी दवरुया. आमचे पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी लौकिकांनी पवित्र सोबेन सोपुर्णायेन आपले आपोवणे जिवंक तांकां गरज तितले उत्तेजन दिवंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काबूल कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवांतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काबूल कर. लौकिकांनी आपली मुनियारपण पवित्र सोबेन आनी समाजान उर्बेन चलोवंक आनी ती क्रिस्ताची म्हूण सदांच दिसून येवंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काबूल कर. कोश्टांक आनी पिडेंक सांपडलेल्याची सेवा करूंक लौकिकाची मुनियारपणां आसात. ताचे वरवीं जायती बरेपण जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काबूल कर. बोस सर्गींच्या बापा ही आमची मागणी तुजे शिंदोल्ल्यान आनी आमच्या काळजांत मनान गोजो आसात आमचे कुटुंबाच्यो आमच्या पवित्र सभेच्यो समाजाच्यो आनी उदी करून पिडेन तुवें कोश्टांत आसलेल्यांची तुजी काकुतुची पेकोवणेची नदर घाल जोल दीस समारंभ करतेल्यांचेर आमची परदेसांत पयस आसलेल्यांचेर आमच्या शेतां बाटांचेर वावराचेर तुजो आशिर्वाद मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमची पोळी
म्हज्या भावा भयणींनो, मनशान तुमचें बलिदान सोद पुरविता देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाकी सोबेच्या देवाक सोबेस बोर मानून घेव. कोणवळ्या देवा, आमी तुका वोमतावन तें जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे, जावं ती आमकां सगल्या देण्याची निरंतरी वावुंती जोर. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय पडटा. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित बापा, सोर पुरवेदार आनी सासणांचे देवा, सोर काड्यान सोदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जीवणपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत सोर प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सुर्गींची. देखून आतां सगल्या दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Bovit, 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 dolbarazo sorvis bortu, sol ani sonsar bola, tuja foi gobar, sorgi, Tuka soy Sorves borace navieta Yeta taka soy Sorgi Tuka soy बापा, खरोच पवितून सगल्या पवितपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपली कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंदची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आ सोमेस मनशां पासत तें वावरतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावटाचो गूड परगटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शिवतेल्या मास सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा,
आखे प्रितुमेंचेर विस्तारलोली तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक फिलीप नेरी आमच्या बिस्पाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनोन जेवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कोर आमची मरून गेल्ल्यांक दुसऱ्यांक सासणीक शांती मागुया तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुझे पोटजोडीत मुखार मोड पडयोंक फाव कोर आमा सोमेस्तांची आमची एक एकल्याची दया कोर म्हण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो निर्मोळ पोती बागिवोन झुजे बागिवोन दोर्म दूत पेद्रो गोंयचो आस्कारी सांज झुजे वाज आज सोर काडी तुका मानवल्ल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पुर्वेदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. देवाचें राज आमचे मदें येवंक मागता तेन्ना सगल्यांक आमकां देवाचें राज विस्तारूंक बरेपण विस्तारूंक देवान आत्मो दिला तुका म्हाका मागल्यात असल्या मनान बरेपण आमी वांटूंक आनी बरेपण येता तेन्ना देवाक दिनवासूं आनीक तेच बरोबर आमकां दिला त्या जिवितांतल्यान आनी संवसारीक रेस्काय दानांतल्यान दुसऱ्यां सोबीं आमी बरेपण जावंक आमकां आदार मागून म्हणुया आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुकोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां सगल्यांक मनशा कुडाक निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आ सोर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबटांचे दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जे आतां राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी सुम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली
Jesus sovereign Ami soglie Atmia volvi Ami soglie Bapa bukarami Ami soglie Ami soglie Ami soglie Jesu am sovolova Ami soglie Tak soba boyam soba Ami soglie Tatso atmo am sopra Ami soglie Ami soglie Ami soglie Atmo di la soneglia Ami soglie Taci beri vegli Ami soglie Soglia grupne Jesuce Ami soglie Ami soglie Ami soglie प्रार्थूया जेजूच्या आणि आमच्या बापा आमच्या आत्म्यांच्या तशेंच कुडीच्या सुरवायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणांनीक ओकोत जावं जशें हे रितीन जेजूचें मरण आमी समोरंबून तातूंत आमकां वांटो मेळटा तशेंच स्वर्गांत ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमेन. बसूया. मोगाळ बाबडीनो आमी आतां आशिर्वाद दितले आनी उपरांत एनावन्समेंट करतले. आतां आमचे इगोजीचे एनावन्समेंट आसात ते मागीर आशिर्वाद जातले कित्याक हे आमकां लागतात आमचे इगोजीक लागतात ते आमी करतले. उबी रावया.
सर्वेश्वर तुमचे सव्य असो तुमचे सव्य असो असोर पुरविदा देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मान तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा देवाचे Krista shantin corazonia sorki colpa amche